तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. म्हजे मोगाळ मडगांवकार भावनो आनी भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक एक बऱ्यांतली बरी खूश खबर म्हणजे गोंय राज्याच्या वतीन डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीस एकठांय जावन मेगा मेडिकल कॅम्प आमी 17 तारखेक विद्या विकास एकाडेमीचे जे स्कूल आसा दामोदर कॉलेजीचे फाटल्यान थंय दवरिल्लो आसा. 17 तारखेक सकाळीं 8 ते दनपारां 3 सकाळचे 8 स्टार्ट जातले आनी हातूंत भितर सगळे तरेचे दोतोर आसात. गायनेकॉलॉजिस्ट आसात, ऑर्थोपॅडिक्स आसात, तुजे हार्टाचे आसात, दोळ्याचे आसात, कॅन्सर स्क्रिनींग आसा, डेंटल स्क्रिनींग आसा. अशें सगळीं दुयेंसां थंय चॅक केली वतली. ब्लड टेस्ट आसात आनी म्हणून हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां मडगांवांतल्या की तांणी येवन हे मेडिकल कॅम्पाचो फायदो घेवचो. आमी सगळे मानतात की हेल्थ इज वेल्थ आनी हेल्थ जर बरें आसत जाल्यारच सगळें सारकें, नाजाल्यार कांयच फायदो ना. आनी म्हणून आमी पळयतात की डायबिटीसा सारको रोग हो मातसो सुद्दां जर जालो जाल्यार इट बिकम्स अ रूट प्रॉब्लेम ऑफ द सामकें सगळे बाकीचे दुयेंसाचे. आनी म्हणून डायबिटीज स्क्रिनींगूय थंय आसतलें. सगळे तरेचे डिसिजीसाचे थंय स्क्रिनींग जातलें. पेडियाट्रीक वॉर्ड आसतलो, पेडियाट्रीक बूथ आसतलो वा भुरग्यां खातीर थंय स्क्रिनींग जातलें. थंय वेगळे वेगळे ओपीडीस आसतल्यो, वेगळे वेगळे तरेचे दोतोरूय आसतले. आभा कार्ड रजिस्ट्रेशन जातलें आनी प्रायम मिनिस्टर जन आधार योजनेचेंय रजिस्ट्रेशन जातलें. सगळ्यांनी येता आसतना आधार कार्ड घेवन येवचें. हांव सगळ्यां कडेन मागतां तांणी ह्या मेगा मेडिकल कॅम्पाचो लाभ घेवचो आनी खऱ्या अर्थान आरोग्याचे जे आमी नॉर्मली आरोग्य आमी निग्लेक्ट करता तें आरोग्य ही ऑपॉर्च्युनिटी आसा, गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर सगळ्यांक येवन आपल्या आरोग्याची काळजी घेवपाची, आपल्यो सगळ्यो टेस्ट करपाच्यो. देव बरें करूं. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.